दोस म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास करून हांव येता देवाशी हांव येता तुजो उजवाड म्हजें घाम तूं विश्वासी म्हणून तुझ्या ओची दोंगराची तुवें म्हाका वाट दाखय देवाची विधी सोडून हांव येता कुशाकायचो दोस म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास करून हांव येता देवाशी हांव येता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सगळ्याची ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एक तुमची सभे असो म्हणजे भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन पावती पुरी मानतो घेवची खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया देव आमची काकूत करून आणि आमची पातकां बघसून आमकां ससनाच्या जिवितात पावो आमेन Sonia Kakutko, Sonia Kakutko, Kakutko. Krista Kakutko, Krista Kakutko, Kakutko. Sonia Kakutko, Sonia Kakutko, Kakutko. आयज बघूया या मिसान आंतरिका वीसाच्या वर्षापासून आणि दुसऱ्या वर्षाचो उगडाण आमी करता तशेंच बघूया एरन डायसा पासून आपलो आयज 21वा वाढदीस मनयता जे बरे बोलले पासून आणि ते बरे शिकपाक आसतात आमी या मिसान बघूया प्रार्थया सर्वेस्परा तुझ्या साकरांक पाव तुका उलो मारतल्याक सदां धुलो बायेक वागय तुवें आमकां रुचलाय आनी तूच आमकां सांबाळटाय जे कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूच सांबाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करून दिव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजकोट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकावेले वाचप मोजेसान पोरचेक म्हणलें इस्रायेला कान दिवन आय सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर सगळ्या ताच्या काळजान सगळ्या ताच्या वतम्यान सगळ्या ताच्या बळान सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तूं मोग करतलोय आनी आयच्या दिसाक हांव तुका फरमायतां ती उतरां तुझ्या काळजान कातरून दवर घरांत विसव घेतना भायर भितर सरतना न्हिदतना आनी उठतना ती उतरां तुझ्या भुरग्यांक तूं शिकयतलो आनी तांची खबर भावां भयणांक करतली ती उतरां तूं तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपलाक एक कपेल कशें घालतलोय तुज्या घरच्या दारांचेर कवड्याचेर आनी दारवट्याचेर ती तूं बरोवन दवरतलोय जो देश
आपूण तुमकां दितलो म्हूण सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक आब्रामाक, इसाकाक आनी जाकोबाक सोपून घेवन बसयलो त्या देशांत तो तुमकां भितर काडटलो तेन्ना थंय तुमी बांदूंक नासलोली व्हड आनी ग्रेस शारां, तुमी भोवूंक नासलोली बऱ्या बऱ्या वस्तूंनी बोल्लोली घरां, तुमी मारूंक नासलोल्यो बांयो, तुमी लावंक नासलोले जैतुनाचे मोळे आनी फळां तुमकां मेळटली आनी ही फळां खावन तुमी दादोशी जातल्या। तेन्ना चोत्र आयदोरा आनी जाणें तुमकां इजिप्ता देशांतली गुलामपणाच्या घरांतली भायर काडल्यात त्या सर्वेस्पराक विसरूं नाका। सर्वेस्पराक तुमच्या देवाची तुमी वेळ दवरतल्यात, तेच ताचे सभे करतल्यात आनी ताच्या नांवाक सोपूत घेतल्यात। देवाचे उतरे हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो। सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें भोवळ। आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें भोवळ। सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें भोवळ। सर्वेस्पर म्हजें कडो, म्हजें कट, म्हजें सोरवंडार म्हणल्यार म्हजोच देवूच। जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूंच म्हजें भोवळ। तूं म्हजें कडो, हांव तुका शेरोणा येता। तूं म्हजो दाल, म्हजो बलिश्ट आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो। तुका सगलो मान फावो। सर्वेस्परा उलो मारिना फुडें, म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तूं म्हाका निवारता। जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूंच म्हजें भोवळ। सर्वेस्परा म्हजें कडो, ताचें नांव व्हड जावं। देव म्हजो सोरवंडार, ताचें नांव व्हड जावं। आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जैत दिलां। आपणे विचून माखलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला। जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूंच म्हजें भोवळ। उद्गाराक सगळीं उबी रावया। Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. आमचे सवे जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो। शिव वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत पांकायलें, अमरान परचयलें। Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं, तुमचे सभे आसूं। मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोव्या। कोण एकलो दादलो जेजू सरशी आयलो आनी ताचे मुखार सोरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हज्या पुताची काकलूत कर। ताका मुर्लूक जाल्या आनी तो चड कश्टवता। सोबार फावटी उज्यांत आनी भोंवन भोंवन उदकांत तो पडटा। हांवें ताका तुज्या शिसा सरशी व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालो। तेन्ना जेजून परती पाडून म्हणलें, ओ विस्वासी आनी खोटी संसोधी, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सरशी हांवें रावचें? केन्ना पर्यंत हांवें तुमकां सोंसचीं? ताका हांगा म्हजेशी हाडात। आनी जेजून ताका बोबाट करतच देंवचा ताचे वेलो भायर सरलो
आनी तो भुरगो तेच घोडयेर जावन बरो जालो. मागीर जेजूस हरशीं कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक पडलें ना? जेजून तांकां सांगलें, तुमचो भावाक उणो देखून. हांव तुमकां खरेंच सांगता, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां भावाक आसत जाल्यार त्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात, हांगा जावन थंय वच, आनी तो वेतलो. आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे आयज दुसऱ्या सोमेरीच्या पुस्तकान आमी आयकता, मोइसेस आपल्या पोचीक देवाचेर भावात घालून मागता आनी देवा कडेन सगळ्या काळजान, सगळ्या ओतम्यान, सगळ्या तुज्या बळान ताचो मोग करूंक सांगता. फकत मोग करूंक सांगना, पूण सगळ्या तुज्या बळान, सगळ्या तुज्या काळजान म्हळ्यार 100% आमी देवाक दिवंक जाय म्हूण ह्या वाचपान आमकां संदेश मेळटा. मोइसेस सांगता, ह्या देवाचो अदीक मोग करात. कित्याक देव आमचो मोग करता जाल्यार आमकां उणेपणान मोग करता काय, वो आपल्या आख्ख्या काळजान तो आमचो मोग करता काय? शिवली आख्याच काळजान न्ही. तर आमकां हो उलो ह्याच देवाचो अदीक आनी अदीक मोग करप, सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या आमच्या बळान. आयज शिव वर्तमानांत आमी पळयता एकलो मनीस जेजूशी येता आनी कशे भाशेन मागता ते आमी पळयता, सुरपुटून मागता. म्हणून अशें म्हाज्या चेड्याक इतलो बरो करना, सुरपुटून मागता. एके वाटेन तो दाखयता ह्या देवाचेर हांवें विस्वास ठेवला तो व्हडलो म्हणून. आमकांय हो विस्वास ठेवूंक आयज ह्या वाचपांनी आमकां उलो मागता. कोणी हिंदी पिक्चर हें पळयलां आसतलें, ट्यूबलायट म्हणून. सलमान खान ह्या पिक्चरान कितें कर, तो मातसो उपांगुळा, इज अ लिटल चॅलेंज, पूण ताका बरवासो आहा की ताचो भाव परत घरा येतलो म्हणून. लोकांनी विस्वास सोडलेलो, पूण हो ताचो भाव परत येतलो म्हणून ताचो बरवासो ताणें दवरलो आनी तो येता. आमी कसलो भावात ह्या आमच्या सोडवणदाराचेर दवरतात काय म्हूण विचारया. थोडो इल्लो भावात. आतां आमचे लागीं सगळें ना, वी आर नॉट ऑल पावरफुल. आमकां ह्याच देवाची गरज. संवसारान असलोय लोक आहा की जी भावाक दवरिनासतनाय रावता, पूण भावाक दवरिनासतना आमच्यान रावंक जाता काय, जी आमी क्रिस्तांवां आहा ती ना. आमकां भावाताची गरज, आमकां अदीक करून देवाचीच गरज. आयज आमी सान मागोया, होच आमचो जो उणो भावात आहा तो आनी वाडल्यार पुरो. आनी हांवूय म्हजें खुशी ह्या देवाच्या हातीन घालता की ओय देवा, हांव तुजेर पातयेता. जीसस आय ट्रस्ट इन यू हो पिक्चर तुमी पळयला. आमकांय आयज हेच करूंक आमी मागया, देवा जेजू हांव तुजेर पातयेता. म्हजो भावाक उणो, म्हाज्या उण्या भावाक तूं आदार दी. आयज हेच करपा मागोया आमकां. सगळे आमच्या काळजान ताचो मोग करूं. आनी दुसरें म्हणल्यार हो आमचो उणो भाव आसा तो आनी वाडल्यार पुरो. हीच कृपा ह्या मिसान आमी आमकां मागया. Jesus,
सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बळये वरवीं आमीच तुका सदां भोगलोले बलिदान जावं हिरवी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक वागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरता. जिया भावांतल्यान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. तीन बोलमाशान ताच्या मोहिमेमून येण्याक अंतरेकता. देखून आतां दिवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच तू पवित्र. तू सगळ्या पवित्रपणाची सोद. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोप. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर तुमची. पुरी जेवण जातच ताणें कांस घेतली. तुका नव्या दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुम्ही समेस्त घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची कांस. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें दोतोर. पातकांचे बोगसोडे मनशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वालोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबा ताचो
purgatoria. Ami omrokata, ani ekashin nebieta, ilei moti, koi bohan Yesu, ami tuje moron purgata. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आमी सडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका निर्वासता आनी जेजूची कुडे निरोगांव शेवतले आमां समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिपनेरी आमच्या गोडी बापा, सिमियांव आमच्या दाय गोडी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रति मोगान पडे. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून गेल्यार ते आमच्या भावा भयणीची काकलूक कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोडीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माये सांगाती भाग्यवन तुजे तिचो प्रती भाग्यवन दर दुता आनी स्वर्गकाळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगातार तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. येजू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूतान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व विधान बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनाक. आमेन. आमच्या सर्वज्ञाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रथम आमी दीर्घ म्हणूया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझें राज्य कायम, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तुज्या आमची पातकां बोगोस आनी आमकां अन्याय करूं नाका. उगडायन ती आमकां निवाड. सर्वेस्परासून वायटान ती आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत चवथकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडाराक येजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर पातकांतली वाटाय. कित्याक सगळी गोडया आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक पडलें. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेक परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुजे येताय आनी राजकोट चलयताय शासनाच्या शासनाक. आमेन. तुमची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दी. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. सोम्या तुझे दोष म्हाका पावना. तुज्या पासुनाक म्हाका वायट घडटली. Jesus.
其实都让耶稣，都也 glows, I'm so response, I'm so response, 有其实也都耶稣，其实都让耶稣，都也 glows, I'm so response, I'm so response, sword, let the TV, 耶稣心一样，baru bantu pi, Ramadan putih, toye notasa, sword, let the TV, 耶稣心一样，baru bantu pi, Ramadan putih, toye notasa. 其实也都结束，其实都让结束，都也 glows, I'm so response, I'm so response, 都其实也都结束，其实都让结束。Do your clothes, I'm so response. I'm so response. Pratuya. सर्वेस्पर आमचे बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हें पुरी सदां तुका मोगान एकवटोन सासनाक तोखता तसलो फळ आमी काडूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सूर पुतविदात्यो बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत गावया गिताचो अंक F7. Sogniami potungara, nam siamo bracuciacico, Gesù capcimo dell'uru, e come capitera Dio, sogniami potungara, nam siamo bracuciacico, solo moga rosto amiduria, bellezza che Gesù chiede, bellezza che amicoria, bellezza che Gesù chiede, bellezza che amicoria.